नमस्कार. सगळ्यांकडून खुशी बघतो आयच्या दिसाक की कोरगांव पंचायतीन आज डेप्युटी सरपंचची खाली जागा आशिल्ली ती आज भरून काडलेली आसा, ती दिवाकर जाधव याच्या रूपान. म्हणून चड खुशी बघता की आमचे जे समर्थक असतात म्हणजे माझे पंच मेंबर्स असतात त्यांच्यानी सगळ्यांनी उपस्थित राहिली आणि तो आज डेप्युटी सरपंच पदाचेर पावलो आसा. त्याच्या खातीर खरोच काळजातून ताचो आभार मानता आणि ताका खरो आज दिता की आज आमी खरे खुऱ्यान ताका आज एक कोरगांव पंचायती पहिली फावट शेड्यूल कास्टची जागा दिल्ली आणि त्या जागेसून आज आमी ताका डेप्युटी सरपंच करून पावले आणि तो पावला आणि अशीच ताका शुभेच्छा दिता की तुम्ही फुडें आणि ह्या सरपंच पद सुद्दां तेणी भोगपाचो आणि तो हेणी फुडें फुडें आपली डिसिजनां बरी घेवपाची आणि तसोच तो ताका आपल्या वाड्या वयली कामां तो खूब करताच आणि त्याच्यावर आणि ताका शुभेच्छा दिता की आणि तेणी फुडें घालून आपले कामां करून घेवपाची सगळ्या डिपार्टमेंटासून आणि आमी ताका आमचो योगदान आणि आमचो सपोर्ट ताचो आसतलोच आणि चड टायम घेयना आणि चड तुजे कडेन उलयना. हांगा 2 शब्द सोंपयता. धन्यवाद. दिवाकर बाब कितें सांगू सोदता? सगळ्यांक नमस्कार. जे आयज म्हजे 5 नारीक आनी आमचो अब्दुल जे आमकां सपोर्ट जो आयज तेणी दिल्लो आसा म्हाका खबर आसतलें. आयज आमी 2.5 वर्सां पळयल्या जेणे आयज डेप्युटी जो आयज म्हाका जो आयज हांगासर ह्या खुर्चेर बसान पावलो तो हेंच्या मेळ्यात. हे पंचायत 5 जाणां जी नीता, अनुराधा, कल्पिता आनी अब्दुल हेंचेर म्हाका खूब सपोर्ट केल्लो आसा आनी हे श्रेय जे वयता ते हेंकां तशेंच म्हाज्या कोरगांवच्या लोकांक श्रेय वयता कारण तेंच्यांनी म्हाका कौल दिलो म्हणून आयज ह्या पंचायतीन पावलो आनी जो डेप्युटी जावपाक पावलो आनी म्हाजें जें काम जें आसा तें लोकां पर्यंत काम पावत आसतलें आनी हें जें काम लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर जो म्हाका हेल्प लागता तितको तेंचो घेतलो आनी जे हांव सगळ्यांत पयलीं म्हणटा लोकांक थँक्यू म्हणटा आनी म्हाज्या सगळ्या टिमीक थँक्यू म्हणटा आनी मागीर 2 शब्द